मॅग्नेटो, म्हाका एक फिल्म काडीचे रे. कळ्ळें रे फिल्म? एक व्हडलें feature film with comedy, suspense, drama, thriller, horror. पुरो पुरो, तुवें काडल्या बरीत. हे नांव कालें दवरताय रे? नांव नांव आंबो आनी ताजी पार. तूं कळ्ळें नांव रे? फ्लॉप रे, अट्टर फ्लॉप. तूं इल्लें वगैत राव रे. हे फिल्म आसा न्ही सुपर हिट. कालाक म्हणल्यार आमतू दोगां जाण हिरोइन आसात, आशा आनी उषा. अरे पिशा, म्हाका हांगा टायर नितळ करूंक आनी टिपणें वच. Hey, Yellow boy! I have decided to take a feature film. वय केलां तूं आयकला बरीच. हांव एक व्हडलें फिचर फिल्म काडूंक भायर सरला with romance, poetry, prose, history. एक मिनिट. हॅलो, हा मॅग्नेटो, सांग. अल रे, व्हडलो सस्पेन्स थ्रिलर हॉरर म्हणालो रे. वय गी वणा ते जॉनर ती तीन जालें. Thank you. नाही रे, तुझ्या फिल्माचें नाव घालें रे? पिक्चराचें नांव आंबो आनी ताजी पार. काले आंबो आणि ताजी फार. फ्लॉप रे, आठर फ्लॉप दे. एक तिकीट येसून यायची ना. खाली मिठा गेला वय की. एट क्लास इडियट रा. काल रे तुझ्या नी बरें इंग्लिश म्हाका येता रे. असं नी कळट रे. मेल्लू माम, मेळ्ळो, बरें जालो. ए मेल्लू माम, कसोय? काल रे एक ग्लास दवरल्यार आनी की काळो काळो दिसताय रे तुमी. रायना काल घरा तारलो आनी तो सकाळी खावन ओंकलो. पिशावरी उलय नाका म्हज्या कडेन, कळ्ळें न्ही? छे, रॉंग नंबर. बेस्ट कुशाल गेल्ले कॉमेडी. तूं काल सिरियस काण घेताय? कूल. हां जायत जायत, राव, कॉल येता, राव. हॅलो. हॅलो सर, हांव रग्बी लुईस उलयतां. हां बोटी लुईस, सांग सांग. तुमचे इव्हेंट आसा म्हणून आयकलें, ते ल्हान गी व्हडू? काल सांगता या, वारी व्हडलें इव्हेंट आदल्या वर्सा आसा पळय, दुबयन जाल्लें भयंकर ग्रँड. ह्या पटी ह्या आमच्या मरोळींत सूर्य उडसांत आसा जायते वारी व्हडलें इव्हेंट. कॉल केल्लो उद्देश? हांवें आनी म्हज्या बायलेन रक्तेचे बिझनेस सुरू केला सर. तशें आमकां एक थंय स्टॉल घालूंक एक अवकाश मेळत गी? हां जायत जायत, घालया घालया. तुमकां एक किलो रक्ते फ्री दिता सर. ते सक्कड फाल्यां सकाळीं पळया जायते, फाल्यां कॉल कर म्हाका. आं जायत जायत. अरे गो, कटिंग स्टार्ट कर, स्टॉल घालूंक स्टॉल. सांग रे लेस्टो. Sir, I I you ask something. पुरो रे तुजें इंग्लीश, कोंकणी उलय रे, येता रे म्हाका कोंकणी. सर, हांव एक फिल्म काडता न्ही. आजकाल सगळ्यांनी मूवी काडची म्हणून लेख रे. तूं एक बाकी आसलोय, तूं एक काड न्ही रे. मुवीचें नांव घालें? नांव आंबो आनी ताजी पार. शाबास, हिट रे. सर, आं. सगळ्यांनी म्हाका म्हणलें फ्लॉप म्हणून, तुमी मात्र म्हणलें हिट म्हणून. Thank you sir, thank you, thank you. मागीर म्हाका रोल नाकाय, मागीर काल सांगचें आतां न्ही रे. हे आंबो कोणसो रे? आंबो येदोळ डिसायड जावना, सडा अर्दर कशी असो. हां जावन दी, जावन दी. हे सांगले बरी, परवां ऑक्टोबर 26 उडासा न्ही. काले कोंकण फिएस्टा रे. आं वय वय, हांवें आयकलां. हांवें तें ॲड पळयलें हेरा पिंटोचें. करेक्ट, थंय सक्कड स्टॉल घालचें आसा पळय, पूर अरेंजमेंट म्हजें. पूण एक सर, हां. हें करन तांकां कितें लाभ? हां तें सांगता आयक, ते पुरा स्टॉलान काल प्रॉफीट येता पळय, ते पुरा स्पेशल स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर एक फंड रेज करता, तातूंत जावन पुरा लाभ तांकां. मागीर तुमी येया पुरा, कळ्ळें न्ही? फूड आसा आनी तशेंच जाय जाल्ले पुरा ड्रिंक्स आसा आनी मागीर वयल्यान म्युजीक आसा, मार्क रेवलोन येता. कोण? मार्क रेवलोन? वय रे. ताजे आनी मुजे के same to same, same pinch. राव, म्हाका कॉल येते आसा. Okay, bye bye. Konkan Fiesta, Konkan Fiesta, Konkan. Hello Rayanna, परवां 26 कोंकण फेस्ट आसा न्ही, तातूंत आमी एक चरमपुरीची स्टॉल घाली. तूं ये सायबा, आमी मागीर ट्युटोरियल्स पळया, तूं टेन्शन करनाका. अल्ले काल गुत्ते मार्क रेवलोन येता थंय, ताजे आनी मुजे के same to same, same pinch. वय वय वय.